एक सिल्वर लाईन म्हणजे हांगच्यान अयप्पा देवळा पर्यंत जे हांगा घरां आसा तांकां कनेक्टिविटी खातीर लायन आशिल्ली आनी ही टोटल कॉस्ट ताचे 1.65 करोड्स आसा म्हणजे 1,65,00,000 हे काम आसा। हे काम आशिल्लें कशें की हांगा आमी पळयतात की मांगूर एरियांत सगळ्या कडेन पयल्यो ओल्ड लायनी आसा, पॉप्युलेशन तशें वाडलें ती खऱ्यो पयल्योच व्हडल्यो घालपाक जाय आशिल्ल्यो पूण ते तांचो धाकट्यो जाल्यो आनी खंय तरी परत ब्लॉक जावप परत ओवरफ्लो जावप सिवरेज भायर सरप उदक फुटप एक सायड जाता पूण सिवरेज जेन्ना भायर हें जाता तेन्ना खूब घाण वास येता दिसपाकूय बरें दिसना। सो आमी प्रपोजल्स गव्हर्मेंटा कडेन घाल्लो आनी गव्हर्मेंटान तातूंतले 15 कोटी आमकां सँक्शन केले आनी तातूंत भितरलें हें एक काम म्हणजे मागीर सांसकोळ्या आसा बाकीचे सगळे कडेन म्हणजे वास्कोत खंय खंय ब्लॉकेजीस जाता खंय खंय पायपलायन धाकटी आसा ती व्हडली करप आनी लोकांक असुविधा जावपाक दिवप न्ही कित्याक आमी पळयतात की पॉप्युलेशन म्हणटा तें देंवना वाडत आसा आनी ते फुडलो विचार करून ती व्हडली पायपलायन म्हणजे आतां हांगा 350 डायाची पायपलायन घालतले तातूंत म्हाका दिसता हांगा परत जे ब्लॉकेज जाताले ते कमी जातले थोडी चेंबरां सकयल आसा ती वयर काडपाचें हें आसा अशें करून आज हांगा हें 1,65,00,000 काम स्टार्ट जाता आनी सगळो ओवरऑल कॉस्ट जाता 15 कोटीचो हे आसा। गजीबाब खंय तरी आमी पळयता की वेगळे वेगळे सिवेज पंपिंग स्टेशन चालू आसा सिवेज नेटवर्क एक वायटल हें जे नेटवर्क आसा वास्कोन कितले मेरेन तुमचे टार्गेट आसा सेटअप करपा खातीर आख्खे वास्को बरें नेटवर्क ताजेर घालपाक वास्को सिवरेज नेटवर्क खंय आसा हो खूब गरजेचो आसता। सिवरेज ही एक अशी वस्त आसा जाचे शिवाय आमकां हें ना आमी खंय तरी पयलें की हाज्या पयलीं कोण तरी नल्ल्यान सोडटाले कोण तळ्यान सोडटालो आपली सिवरेज ना हांव लोकांचीय मिस्टेक म्हणना सिवरेजूच तांकां दिवना सपोज आमी गव्हर्मेंटान जाल्यार कशें जातलें आशिल्लें पूण आमच्या सरकार येतकूच म्हणजे आसतना म्हज्या टेन्युअरान म्हणजे म्हाका दिसता 2 पंपिंग स्टेशनां स्टार्ट जालीं तिसऱ्याचें काम सुरू आसा एक आमी पयर सगळे लेवल्स घेतल्या गांधीनगरान आनी खारेवाड्यार एक आमी हें मागला धेप्या कडल्यान जागो मागला तोय आमकां मेळटलो सो 5 पंपिंग स्टेशनां एकाच बरोबर जातलीं आनी ताच्या फाटल्यान मंगूर बेलाबाय उर्ले मेस्तावाडो खारीवाडा मंगूर ही सगळी गांधीनगर साईनगर ही सगळी कनेक्टिविटी म्हाका दिसता जातली मागीर आमकां थोडीच उरतली ती बी आमी जाग्या खातीर पळयता न्यू वाड्यार आमी एक जागो पळयला अशें करून ह्या 5 वर्सां भितर जाता तितली सिवरेज कनेक्टिविटी लोकां पर्यंत पावप आनी लोकांची कनेक्शन दिवप हाचेर आमचो भर आसा। वास्को रोड जे आतां फोडिल्ले आसा पावसा पयलें ते रिइन्स्टेटमेंट आमी करपाक घेतले अरावंड 3.5 कोटी म्हणजे ऑलमोस्ट 4 कोटी 375 सुमार आसा ते ऑलमोस्ट 4 कोटीची कामां रिइन्स्टेट करतले कित्याक लोकांक तसो त्रास जावपा येना म्हणून आनी बाकीचीय बी सगळीं कामां तुमी पळयतले की म्हाका दिसता एकदां अशें दिसता की दिसाक एक इनॉग्रेशन जायत काय म्हणून इतली आमी कामां लायन अप केल्ली आसा आनी ती सरकाराच्या मदती शिवाय हें कांयच जावंक शकना आनी सगळ्यांत मेन म्हणल्यार आमची भारतीय जनता पार्टी जी आज डबल इंजिनचें सरकार म्हणटा भारतीय जनता पार्टी सर्वांगीण विकास करता आनी सगळ्यांचो विकास करता। आज भारतीय जनता पार्टीचो सपोर्ट नाशिल्लो म्हाका जाल्यार पक्षाचो सपोर्ट नाशिल्लो जाल्यार म्हाका दिसता सरकाराक खंय तरी फाटीं फुडें जावपाचें आज पक्षूय आमचे बरोबर आसा सरकारूय आमचे बरोबर आसा लोकूय आमचे बरोबर आसा जाल्यार इफ एवरीथींग इज फॉर अस यू कॅन गो अगेन्स्ट अस अशें एक म्हणणें आसा। हांव मागता की ह्या 2 वर्सां भितर वास्कोकार हॅपी जावचे कित्याक वास्कोकारांक 40 वर्सां खूब सोंसलां 40 वर्सां खंयचीच कामां जावनाशिल्लीं ती आतां एक जाता आसतना तांकांय उमेद जाल्या आनी आमकांय उमेद जाता कामां करपाक। सर लोकांच्या मनान एक मातशी भिरांत हायकोर्ट हॅज इश्यूड एन ऑर्डर एंड द DMA हॅज डायरेक्टेड टू दॅट इलिगल स्ट्रक्चर हाव यू सी एंड हाव द गव्हर्नमेंट हो विशय कसो आसा जी सबज्युडिस मॅटर पूण काल CMानूय एक स्टेटमेंट काडला की दे वील रिमूव सम ऑल्टरनेटिव्स टू सी दॅट दीस हावजीस आर सेफ। म्हाका एकूच सांगून दिसता ही सगळी जी घरां आसा ही घरां पयलीं पसून आसा आज येवना ती 50 वर्सां कोणाचो जो पळय MPTन काम करपा तेन्ना येयल्लो ताजी भुरगीं वाडून हांगा ताजी भुरगीं जालीं आनी ती सगळीं आज हांगा तांच्यो बर्थ सर्टिफिकेटी हांगा आसा सगळीं हांगा आसा सो तांकां खंय तरी सेफगार्ड करप ही इलिगल कन्स्ट्रक्शनां आज येवना। हांव म्हणटा कितें आयच्यान आतां पसून कितें येतात पळय इलिगल कन्स्ट्रक्शन ताजेर तुमी कितें एक्स घाला पूण जी घरां आसा जी घरां लोक हांगा रावतात जे घरां इतलीं वर्सां हांगा तांणी लायफ काडलें हांगा शिक्षण जालें हांगा लग्न जालें लग्न जावन भुरगीं जालीं त्या घरांचेर खंय तरी सरकाराची जबाबदारी आसता की तांकांय खंय तरी पाठिंबा दिवचें आनी काल मुखेलमंत्री स्टेटमेंट दितकूच आमी सगळे हे आसा की खंय तरी तांकां कशें आमी रेगुलरायज करूंक शकता म्हाका दिसता ताजेर सरकार भर दितली हांगा कोणाकूच कसलीच भिवपाची गरज ना आमचो मुखेलमंत्री सदांच म्हणटा आनी तांकां जाता तितलें संरक्षण दिवप म्हाका दिसता आमी इल्लिगलाक आमी थारो दिना इल्लिगल आमी नाकाच म्हणटा इल्लिगल ताका खंय तरी एक कट ऑफ आसपाक जाय ही जी घरां पयलीं पसून आसा तांचेरूय सपोज
हे जालें जाल्यार म्हाका दिसता नॉट पॉसिबल, म्हणजे फूल गोंया भितर 50-60,000 घरां अशी मोडपाक गेली जाल्यार शक्य अशें जायना. सो सरकारानूय सांगलां की तांकां कशें आमी करूंक शकता ताजेर आमी विचार करतले आनी जाता तितले मोठ्या प्रमाणात तांकांय आमी सेफगार्ड करतले. सगळ्यात पयलीं BJP गव्हर्मेंट जी इनिशिएटीव घेता आनी आपले MLA जे वास्कोचे MLA आहा सागर बाब तांकां सपोर्ट करता. आतां सपोर्ट असो आहा पर्सनल कितें तरी ग्रिव्हन्सेस म्हणजे कोणाचें पर्सनल काम करना, एक 10 जाणांक कितें तरी हेल्प जाता तशें काम आसता हें. आनी इतलें आतां म्हाज्या वाठारांत आमी पळयलां सिवरेजचे आमचे बायणां जे जाग्यार थंय सुद्दां तेंच्यांनी काम कंप्लीट जालें तें आतां कनेक्टिविटी पयलीं तें वर्क जातलें तशें थोडी हांवें तें मागीर गुरुद्वारा ऑपोजीट त्यान मेजर इश्यू आसलेलो तसोच हो सुद्दां तेजेर तसोच इश्यू आसलेलो 2-3 चेंबर आमचे ओवरफ्लो जाताले आनी पावस लागीं पावता म्हणल्यार आमकां मातशें भंय दिसतालो. सो आतां कितें तरी खंय तरी मातशें बरें जातलें. आमकां मागीर त्या कोणाक हांकां आदिती मॅडमीक बीन फोन करून सुचयताले आमी बाबा हांगा सिवरेज ओवरफ्लो जाता कितें तरी जाता म्हणून आनी ती बेजारताली आनी परत परत आमी मागीर आमचे पयशे खर्च करताले तांकां टेंशन येतालें. आनी ही एरिया अशी आसलेली पॉप्युलेशन वाडला त्या कारणान ते ल्हान पायप आनी ते कॅपेसिटी कमी आसलेली त्या कारणान ते ओवरफ्लो जाताले. आमकां खबर आसलें की हो केन्ना तरी सुटाव जावंक जाय आसलेलो. हांव थँक्यू व्हेरी मच म्हणटा आमचे MLA म्हणजे आनी आमचे ते सिवरेज डिपार्टमेंट आमचे आसा तांकां कित्याक तेंचें काम अशें आसता आमकां केन्ना जाय तेन्ना तेंच्यान केन्नाय पावता ती. हांवें फोन मारल्यार बरो काम जाता. सो ताका लागून हांव तेंकां देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच आमकां तेणी हेल्प करपाचें सपोर्ट करपाचो. आनी तशेंच हांव परत आनी एकदां आमचे साळकर बाबाचे देव बरें कर म्हणटा. हें काम म्हाज्या वाड्यान तशें जालां. म्हाज्या वाड्यान म्हाका दिसता मॅक्झिमम आमी एकदां सांगलेलें तशें मॅक्झिमम काम म्हाज्याच वाड्यान चड जालां दिसता म्हाका 11 वार. सो थँक्यू व्हेरी मच सर, देव बरें कर. म्हणटा की बारीक बारीक वाठारांत ताणें बारीक बारीक गल्ल्यांनी ताणें आपले असले कामां सुरू केल्या. खरेंच ताका वालोर दिवपाचो की तेणी इनिशिएटीव घेवन जे लॉंग पेंडींग अशे इश्यू आसलो सदांच सिवरेज भरताले. शेनवारच्या शेनवार हांगा देवळान मारुती देवळान येता सगळ्या लोकांक घाणीच्यान चलत वयचें पडटलें. ते आतां कितें तेजेर उपाय बरो सुजावो काडला ताणें एक तो लोकांक फायदो जातलो आनी तो लोकांनी फायदो घेवपाचो. तो असो काम करता की आयज फाटल्या दिसांनी गिरीशान सुद्दां म्हटलेलें जे नाल्लान नाल्ल फोडटा फक्त नाल्ल फोडिना तेजो रिजल्ट बी दाखयता. आयज हांगा जे सिवेजीचे लायन हांगासरल्यान अय्यप्पा देवळा कडेन सुद्दां वयता. म्हणजे कितलो वालोर कितली वर्साचेंच एक काम आसा जे दाजी काम कंप्लीट करता. कितली वर्सां जालीं ह्या कामाक कितले जाण प्रयत्न करताले पण दाजीन तेजो रिजल्ट दाखयल्लो आसा. आनी अशीच बारीक बारीक कामां दाजीन केल्ली आसा वास्कोभर जे कोणूच करूं शकूंक ना. इतले आमदार घेवन गेले. आमकां असलो आमदार जाय आसलो म्हणून आयज आमी ताका सगळे जाण हांगा मांगरांतले मेळोन ताका सगळ्यांक हायेस्ट वोट हांगा हायेस्ट वोट दाजीक हांगा पडलेली आसा. तें कारण कितें फक्त दाजीन आमदार नासतना सुद्दां हांगा लोकांची कामां केल्ली आसा. तशेंच लोकांक दिसलें आमदार जातकूच कितली बरी कामां जातली ताका लागून दाजीक हांगा निवडून हाडलो आनी दाजीन तेजो रिजल्टूय दाखयल्लो आसा. परत एकदां हांव दाजीचें खूब मना पासून देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं.